पर्वरेचे खाप्रेश्वर देवस्थान आशिल्ल्या थंयच बांदपाचे कमिटीन वेताळाचो मुळगांव वाचून घेतलो प्रसाद. खाप्रेश्वर हालचो ना, हालोवपाचोय ना, शब्द मोडटल्यांक धपको. भुरगें ना म्हूण एक सारकी त्रोसां मारताली त्या रागान 4 वर्साच्या चलयेचो केलो खून. खुनी पूजा आलाराची कबुली. बॉडी आदी दवरिल्ली आलमारीत रातया पुरली. तिराळी लागसार दोडा मार्गार खाणयाळे खडयेचे खणीआड शेगीत तिसऱ्या दिसा आंदोलन. झेलेटिनाच्या धपक्यांनी धरण फुटपाचो धोको. खण बिनधास्त चालू, लोक फुर्योज. 2 म्हयन्यात ट्राफिक नेम मोडपी 14,000 जाणांक तालावा. लायसन्स सस्पेंड केल्या उपरांत ट्रस्टा वरवीं क्लास, उपरांत सर्टिफिकेट, ते उपरांत रिन्युअल. स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाच्या एलडीसी स्टेनोग्राफर पोस्टांक सीबीटी 3 कॉम्प्युटर टेस्ट 23 मार्चाक. वेळापत्रक रोखडेच वेबसायटीर. 1215 जाण कॅन्डिडेट परीक्षेक. कर्नाटकाचे हम्पीत ट्युरिस्टाचेर बलात्कार. 2 इस्रायली ट्युरिस्ट बायलांचेर सामुहीक बलात्कार. 2 धरले. मुख्यमंत्री सिद्धरमय्यान केलो निश्चेद. मणिपुरात परत हिंसाचार. कंगपोकीत सुरक्षा दळाकडे झटापटीत 27 सुरक्षा कर्मचारी जखमी. फातरावपाचे प्रकार. एकल्या आंदोलकाक मरण. तेलंगणा बोगद्यात शिरकिल्ल्या 8 जाणांक रेस्क्यू ऑपरेशनात आता रोबोट वाटेकार. मंत्री उत्तम कुमार रेड्डीच्या निर्देशा उपरांत एक्शन. 22 फेब्रेर सावन 8 जाण शिरकल्यात. मुंबय धारावी झोपडपट्टी रिडेव्हलपमेंटाक अदानीच्या कोंत्रादाक सुप्रीम कोर्टात आव्हान. अदानी परस मायज बीड केल्लो डेव्हलपर कोर्टात. प्रतिवाद्यांक नोटीस. चॅम्पियन्स क्रिकेट ट्रॉफीची फायनल आज. भारत आनी न्यूझीलंडाची ट्रॉफी खातीर झूज. भारत सर्तीत आजून मेरेन अपराजित.